तो अंडरपास 90% कंप्लीट जालो तो आतां लोक बेश्टे बोर्ड करताय बंद जाल तशी बेश्टे म्हाका दिसता अननेसेसरली केश्यू केले तेंगे अंडरपास खर म्हळ्यार इंस्टॉल जाल्यार खूंय टॅक्निकल पर्सना कडेन इंस्टॉल जाल्यार खूंय व्हेरीफाय केलें जाल्यार आमगे MLA तरी सांगूंक शकता ते रेल्वे ती कन्स्ट्रक्शन आसताय थंय तें सेफ्टी चड आसता सेफ्टी प्रोसिजर चड आसताय सो तेंगे तें प्रोसिजर सारकें काबार जालें ना सो तें प्रोसिजर सद्या चालू आहा वर्किंग चालू आहा एक पार्ट तें जालें म्हणटरी तें ऑन ट्रॅक जातलें कित्याक तें एक्विजिशन कितें आहा ती सगळी प्रोसेस इन द पायपलायन आहा कांसावली सरपंचान सेव्हियन ऑलरेडी तुमकां क्लेरिफाय केला आनी असो इश्यू लोकांक मिसगायड करपाक अशें म्हाका दिसता अशें चालू आसा पूण हांव लोकांक एकूच सांगूंक सोदतां ऑलरेडी आमच्या सरपंचान सांगलें 90% आमचें ऑलरेडी काम तें आमचे अंडरपास रोड ऑलरेडी हो जाल्लो आसा ताचे आमी ते कितें म्हणटात तें आमचें बॉक्सां ती घेवन आमची कालवड बॉक्स ती देखून ऑलरेडी आमी घातलेली आसा 90% काम कंप्लीट जाला आनी ऑलरेडी आमी ते रोड आमकां ऑलरेडी आमकां जी फुटपाथ आहा ही फुटपाथ आमकां 4 मिटर्स ते 5 मिटर्स हो आमकां ऑलरेडी फुटपाथ जो कोमदाद लँड आहा तो ऑलरेडी आमकां क्लियर जाल्लो आसा आनी आनीकूय आमी ऑलरेडी मेन टायम आमी लँड इक्वेशन करपाक ऑलरेडी घायलेलें आसा आनी ते एक्वायर ऑलरेडी आमचे कलेक्टेड आसा फाटीं आमी नोटिफाय ऑलरेडी जाल्ले आसा आनी तेवूय जातलें म्हाका दिसता 6 to 7 मिटर्स आमकां रोड मेळटलो आनी लोकांक कशी भिवपाची गरज ना कित्याक जो आमी इतले इनिशिएटीव घेतला आनी इतले आमी काम करून घेतला लोकांक हांव इतलेंय सांगूंक सोदतां 100% आमी अंडरपास रोड आमी हांव करून दितले कित्याक आमकां हो लोकांचो डिमांड आहलो हांव हो डिमांड हांव फुलफील करून हांव दितलो कित्याक लोकांची इतली वर्सांची मागणी तुमकां खबर आसा कितले जाण येवन गेले पूण तरी आसतना हांवें जो इनिशिएटीव घेवन हांवें ऑलरेडी घेतलेलो आसा आनी ताचे थोडेशे रेल्वे काम करपाचें उरलां जावं रिटर्निंग वॉल उरला ताका फिनिशींग करपाचें उरलां तें फिनिशींग जातलें आनी ती थोडीशी ती माती आसा ती काडून ते आमकां लोकांक वचपाक दितले हें हांव लोकांक सांगूंक सोदतां.